सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान आवस्वर स वळो 27-38 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 6 verses 27 to 38. दुस्मनाचो मोग. पण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा, तुमकां शिरपतल्यांक आशिर्वाद दिया, तुमची निंदा करतल्यां पासत मागा, तुका एका पोल्यार मारतल्याक दुसरोय पोलो दाखय, तुजो शेलो कान व्हरतल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक आडयनाका, तुजें लागचें विसरतलें हर एकल्याक दी, आनी तुजें मन कितें आसा तें कोणी कान व्हरीत जाल्यार ताचें लागचें फाटीं विसारी नाका. हेरांनी तुमचें थंय कशें चला जंय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात. पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्हय. तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात. पातकी तशें करतात न्हय. जांचे कडचें फाटीं मेळटलें म्हूण तुमकां भरोसो आसा तांकां मात्र तुमी उश्टें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात. आपणें दिल्लें तितलेंच आपणा फाटीं मेळटलें म्हूण चिंतून पातकी एकामेकाक उश्टें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तांकां बरें करा, फाटीं घेवची आशा नासता उश्टें दिया. थोडो उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची, कित्याक तो अनुपकार्यां आनी कोट्यांतय दयाळ. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशीं तुमी दयाळ जाया. हेरांची जडती करिनाकात आनी तुमची जडती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण पैसाल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण पैसाल जावचें ना. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बॉक्सांनी मेळटलें. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. बरत्या मापान दामून हालोवन आनी बरोवन उमताशें मेजून तुमच्या लेसांत घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय फाटीं मेजून दितले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय फाटीं मेजून दितले. बरें करूंक, बरें आदारूंक आनी बरें आदारलेल्या वरी कितें देवान बसलां तें जिवीत जोडूंक ज्यूस अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. सदांय सकाळीं उठलेंच म्हणजे सकाळचें मागणें जाल्ल्या उपरांत हांव युट्यूबाचेर कांतारां घालता आनी सदांचे बरी आजी सकाळीं उठून हांवें कांतारां घाली. पूण काल राती न्हिदोंक वयच्या पयलीं ही तिनूय वाचून हांव न्हिदलो. सकाळीं उठून हांव युट्यूब उक्तकन कांतारां घालतना 5 बऱ्यांतली बरी हिंदी कांतारां थंयसर हांवें पळयली. बेस्ट 5 हिंदी सॉंग्स फॉर द इयर 2025 म्हणून. ती ऑन कर ना. हांव मागीर बाथरुमाक गेलो. पयलें कांतार जालें. दुसरें कांतार अशें सुरू जालें. मेरा दुश्मनों को शांति दो म्हणून. मेरे दुश्मनों को शांति दो, मेरे दुश्मनों को शांति दो, शांति शांति दो, उनका मन प्रकाशित करो, उनके ये मन में शांति भरो, उनको प्यार दे दो.
मेरे दुश्मनों को शांति दो. आणि आज तेंच वाचप. सकाळी उठल्या तक्षण जेजून वाट दाखयली. हांवें तुवें आमी कितें मागायचें? मुझे शांति दो नहीं, मेरे दुश्मनों को शांति दो, तो तुमको शांति अपने आप मिलेगा. तुझी आणि मुझी शांती विबाडची कोणे? मुझी आणि तुझी शांती विबाडची कोणे? तर दुश्मनाक, आमच्या दुश्मनाक, तुझ्या म्हणजे आमच्या दुश्मनाक शांती मिळल्यार आमची शांती ते विबाडतात. ते देखून आयचें शुभ वर्तमान आमकां तेंच सांगता. वयर बरयलां दुस्मानाचो मोग म्हणून. तुम्ही आयकलां जावं पुरो नेल्सन मंडेला विशयांत. कसो आमचो गांधीजी, महात्मा गांधीजी भारतांत, तशें नेल्सन मंडेला साऊथ आफ्रिकांत. थंय मस्त भेदभाव जातालो गोऱ्यां मदें आनी सावळ्यां मदें. या व्हाईट पीपल अँड ब्लॅक पीपल म्हणून. आनी नेल्सन मंडेला कोणा विरोध? या एपत्तायड म्हणटा आमी, त्या भेदभावा विरोध झुजतालो. आनी ताका जैलांत घाल्लो. जायती वर्सां तो जैलांत आसलो. आनी जैलांत तावन भायर सुटिल्ल्या उपरांत आनी साऊथ आफ्रिकाक स्वातंत्र्य मेळिल्ल्या उपरांत एक दीस व्हडल्या रेस्टॉरंट तो आनी ताचे सांगाती ऑफिसर्स त्या सांगात आसले, ते रेस्टॉरंट नश्ट करनासतना कुशीच्या एका मेजार एकलो बसून आसले क्लोस. नेल्सन मंडेला ताका वळखलो. वेटराक आपोवन ताणें ताका कितें जाय सकट ताका दी म्हळें. मात्र न्ही, सगळें ताका दिवल्या उपरांत ताचे बिल्ली आनीस फारीक केलें. पूण तो मनीस मात तकली पोंदा घालून बसलो. नेल्सन मंडेला पळोवंक सयत तो भियेतालो. उलोवचें सोडा, ताचे सेवचें सोडा. भियान लज्जेन तो तकली पोंदा घालून बसलो. आनी उपरांत ताजो नश्ट करून तो वरेविंगड उठोवन वेताना नेल्सन मंडेला सांगत आसल्यान विचारलें, तुवें त्या मनशाक कितें जाय ताका दी म्हळें, ताची बिल्ली तुवें फारीक केलें, कित्याक? कोण तो मनीस? तुका कितें जायचें? ताका नेल्सन मंडेलान सांगलें, जेन्ना हांव जैलांत आसलो, तो जैलाचो अधिकारी जावन आसलो, जेल सुपरिटेंडंट जावन आसलो. आनी गोरो तो. आनी हांव जेवताना तो म्हज्या जेवणांत मुत्तलो. पूण आज तुवें अशें कित्याक केलें? ज्या मनशान तुका अशें, तूं एक काळो म्हणून अशें तुका जैलांत तुका पळयल्ल्या त्या घऱ्याक तुवें अशें कित्याक मोग दाखयलो? वायट करचो ताजो गूण, बरें करचो म्हजो गूण म्हणालो नेल्सन मंडेला. वायट करचो ताजो गूण, बरें करचो म्हजो गूण. आज जायतें शिकोवंक आसा भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां. देखून देवाच्या वता तुका आनी म्हाका आमकां आज उलो दिता. कितें म्हणून आयका. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस वर्सो आनी वर्स 27 तावन 38 पर्यंत वयर कितें बरयलां? दुस्मनांचो मोग. कोणाचो मोग? दुस्मानाचो मोग खरा. दग देतेल्या पासत म्हाका. दुस्मानाचो मोग करून सुलाभ न्ही गे? सांगा. कोणी हांगा वस्ते रितीर केल्या तांकां बरें करून कळ्ळां. दुस्मानाचो मोग करून सुलाभ हय की न्ही? कोणी उलयनात. कष्ट की कष्ट होय पण असाध्य नाही. दुस्मानाचो, आमकां दुखयल्ल्यांचो, आमची निंदा केल्ल्यांचो, आमचो द्वेश करतल्यांचो मोग करूंक कष्ट वय पण असाध्य नाही. आयले वर्स जाल्लें घडी तुमी जाणात. मारमारी इमॅन्युएल बिस्पाक तो थंयसर ऑस्ट्रेलियांत देवाचे उतार दिवन आसतना एकलो आयलो तरणाटो सुरिकान घेवन आनी ताका कोसयलें आनी सुकोनी ही ताच्या दोळ्यांक पडली आनी एक दोळो ताजो डॅमेज जालो. पण तक्षणा मारमारी इमॅन्युएल बिस्पान कितें केलें?
ताका बक्षिलें, तोय म्हजो भाव म्हणून ताका स्विकार केले. ताजो जीव काडूंक आयलेल्या कितें ताणें भाव म्हूण लेखलें, बक्षिलें, मात न्ही ताजे विरोध या ताका जैलांत घालूंक या ताका शिक्षाक दिवंक ताणें सोडलें ना. देवाचे वता तेंच तुका आनी म्हाका उलो दिता तायका. पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता, तुमच्या दुस्मनांचो मोग करा. ताका कान दिता, म्हजे उतार न्ही. कोणाक कान दितल्या? जेजू कान दितात तर, जेजूचो मोग करतात तर, जेजूचे उतार स्विकार करतात तर, जेजूक तुमी मानवंक सोदतात तर. जेजू कितें म्हणटा? तुमच्या दुस्मनांचो मोग करा. दुस्मनाचो मोग करा. तेका निमिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय एकलोच दुस्मान. कित्याक देवाचें उतर तें सांगता पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 5 आनी 8, 1 Peter chapter 5 verse 8 तें सांगता देवाचें उतर. कितें सांगता? जागी जाया, जागीन जाया, जागृत रावा, जागृत रावा. तुमचो वैरी देवसा, तुमचो वैरी एकलोच, तुमचो दुस्मान एकलोच. कोण तो? देवसा. देवसा रे. गोरोज गलतले सिंहा बरी, कोणाक गिलचे म्हूण सोदून भोंवता. तुमचो वैरी देवसा रे. पवित्र पुस्तकान तुज्या म्हणजे आमच्या खऱ्या दुस्मानाक दाखोवन दिला देवाच्या उतरा मुखांतर. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6 आनी 12 सांगता तुझे म्हणजे आमचे झुज रक्त मांसाच्या मनशा विरोध नाही म्हणटा देवाचे उतर. ऐका, आमचे झुज, आमचे झुजू फकत मनशा विरोध नाही, मनशा विरोध नाही. अंतराळार असलेल्या तो म्हजो दुस्मान, ही म्हजे दुस्मान, ते म्हजे दुस्मान नाही. भाव बहिणीनो, तुझे आनी म्हणजे आमचे झुजू अंतराळार असलेल्या, अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध. त्या अधिपती विरोध तुझे आनी म्हणजे आमचो झुजू. तुझो वैरी, म्हजो वैरी, आमचो दुस्मान तो. देखून जाकोबाच्या पत्रांत 4 आनी 7 सांगता न्ही. जेम्स चॅप्टर 4 verse 7 कितें म्हणटा? देखून देवाक तुम्ही काल जया, देवा काल जया, देवसराक आड रावा, या वैरीक तुम्ही आड रावा, या दुस्मानाक तुम्ही आड रावा. देवसारा शिवाय तुका आनी म्हाका आमकां कोणूच दुस्मान म्हणलो आसूंक नजो. देखून देवाचे वता सांगता दुस्मानाचो मोग करा. आतां पाटी तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा, द्वेशितल्यांक बरें करा. आमचो द्वेश करतले जायते आसात, पूण द्वेश करयता कोण? द्वेश करयता कोण? असले सवाल उपजाचे. आतां तुजो म्हजो आमचो आमी बरें करतना तुजो म्हजो आमचो द्वेश करयता कोण? काल संजेर हांगा रिती जाल्ल्या उपरांत हांव बसलो सुमार 2 वरां हांव देवाचे उतर आयकोन आसलो अंकुर बाबाक. आनी तो म्हणटा जायत्या पास्टरांक तो हेल्प करता, जायत्या पास्टरांक देवाचे उतर दितल्यांक तो तांकां कुमकी करता, हेल्प करता, तांकां उत्तेजन दिता. पूण आज जायते पास्टर ताकाच द्वेशितात. कित्याक लोकांचो जोमो पळोवन हरियाणी लोक येवन ताका आयकोनचे पळोवन जायते पास्टर्स ताजो द्वेश करतात. खंय आतां करता कोण? पास्टर्स की पास्टरा मुखांतर देवाचें काम मुखारसून वचूंक नजो म्हूण करता कोण? देवसार. आत्मे बचाव करच्या कामांत कोण पळय आत्मे बचाव करचें काम करनासता तांचे विरोध द्वेश उपजयता कोण? देखून सांगलें देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता, मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता, सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता, आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता. देखून माथेवाच्या वंजलांत काल आमी आयकलें तें तुमचो द्वेश करतात म्हणून तुमी कांय खंत करिनाकात म्हणून. मॅथ्यू 5 verse 11-12 म्हजे पासत म्हज्या राजा पासत तुमचो द्वेश करता जाल्यार म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक मेळटा, दगदणी बगूंक मेळटा आनी सर तरांची गडपांकर ताची तुमच्या विशयान गडपांकर तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. देखून तुमचो कोणी द्वेश करता जाल्यार भाव भयणीनो, तुमची निंदा करता जाल्यार, तुमच्या विशयान खबरो करता जाल्यार करयता कोण? देवसार. तो तुजो म्हजो आमचो वैरी.
देखून जेजूनी म्हळें सुकुरसार कळोन जेजून कितें म्हळें लुकास वांचला वसवर 23:34 लूक 23:34 जेजू जाणा आसलो कोण करयता ऐका कोण करयता आणि जेजू म्हणालो बापा बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात ते नेनात ते खाली ऑर्डर पाळून आसात तांकां खाली फरमायलां अधिकाऱ्या मुखांतर प्रधान याजका मुखांतर श्रेष्ठ याजका मुखांतर फरमायलां पूण त्या श्रेष्ठ याजका थंय त्या प्रधान याजका थंय येवन बसला कोण मातेवस वांजेला वस 16:23 कित्याक जेजून पेद्रूक मुजस आशिल्लो पयस सैताना म्हणलें ऐका तितल्यार जेजू पेद्रू तें घुवन म्हणालो मुजस आशिल्लो पयसर सैताना कित्याक ताका सैतान म्हणलें 22 वेळ ऐका कित्याक पेद्रूक सैतान म्हणलें तेदवा पेद्रू ताका कुशीन आपोवन देव ते निर्मेना जावं सोमिया तुका तें केदींच घडचें नाका म्हणून पेद्रून सांगलें की देवसारान सांगलें ताळो पेद्रुसो काम ताळो पेद्रुसो मोहन पेद्रूचें मोहनान घालां कोणी चिंता कोणाचें उतार कोणाचें साबार जाणां की मती ना अशें सत जाणां जाल्यार भाव भयणीनो संवसारांत तुजे म्हजे आमचे म्हणल्यार दुस्मान कोणी आसचे ना एकलोच तो देवसार शिवाय आनी त्या दाळा त्या देवसाराक तुज्या दुस्मानां थंय रावन काम करूंक की अवकाश मेळचो ना ते दुस्मान आसले तुजे इश्ट जातले मागीर आमकां आयको मेळटलें हेच्या पयल्या वचपाक लंबू आसा न्ही मोठ्या ना आमी आयकुया तो दुस्मान आसले तुजे इश्ट जातले असं पळया न्ही जुवां पावल दुसऱ्याक त्या मामत आल्या आख्खा म्हणल्यान कितें केलें शूट केल्लें वय 1981 मेच्या 13 तारखेर फातिमा साहेबीच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तो मिस पेटोवन आसतना एका तुर्कीच्या तरणाट्यान मामत आल्या आख्खा म्हणल्यान ताका गुळो घालो थंयच पडलो आस्पत्रेक व्हेलो जुवां पावल दुसऱ्याक बरो जालो आनी बरो जाल्या उपरांत तो जैलांत बंदेंत आसलेल्या त्या मामत आल्या आख्खाक मेळोवन गेलो कित्याक परिपण घेवंक न्ही वचून ताका मेळ्ळो आरोन धरलें पोटलून धरलें पुता हांवें तुका बक्षिलां म्हणून ताका बक्षिलें तुमी जाणात की राणी मारिया म्हणली ती केरळाची सिस्टर ते झाबुआंत दुबळ्या धाकट्याच्या हक्कां खातीर ती वावर करनासली कित्याक त्या मनिया ग्रेस्त मनीसच्या दुबळ्या धाकट्यांक कश्ट दिले तांची पुराय हक्कां तांकां दिनाशें सारकी तांकां दिसाची कूल दिनाशें मात्र न्ही तांचे डॉक्युमेंट्स तांचे कडेन दवरून तांकां लोन दिवन तांकां सतयताले ह्या तांची जमीन तांणी ते घेवन तांकां सतयताले बिकेचें दिवन सिस्टर राणी मारिया तांच्या हक्कां खातीर झुजोन आसली जेन्ना ह्या दुबळ्या धाकट्यांक तांच्या हक्कां कितें म्हणलें कळीत जालें आनी ते तांचे हाजे विरोध उठले त्या बनियांनी कितें केलें ह्या लोकांक कांय करूं ना कशें पळय आतां पास्टरांक तर न जैलान घालतात तांणी करच्या कामाक सिस्टर राणी मारियाक बसार वेताना तिका दिसा उजवाडाक सकला वोण काण एक फावटी सुर्यन तिका कोसोन जिशी मारलें आनी त्या भावान कोसयल्या उपरांत ताका जैलान घालो ते बपाल तें आसल्या वेळार जैलांत आसल्या वेळार सिस्टर राणी मारियाची बहीण सिस्टर सेल्मा ताची आवय आनी तांचो पिरगस पाद्री वचून गव्हर्नराक मेळोवन त्या भावाक तांणी सोडयलें तांणी कितें केलां तें आमी ताका बक्षिता आनी तो गव्हर्नर म्हणालो तुज्या भयणीचो जीव काडला तुज्या दुयेंस ताणें जीव काडला तुमी ताका बक्षितात हें क्रिस्तांव जाल्यार तुमकां मात्र साथ दिवं म्हणालो खंय गव्हर्नर पूण तांणी बक्षिल्ल्या उपरांत तुमी सिस्टर राणी मारियाची ती लायफ स्टोरी ऐका तिजे भशेन एक ल्हानशें बरें डॉक्युमेंटरी फिल्मी काडला तिचो जीव काडलो आज तांच्या कुटुंबाचो सांदो जाला तिणें करचें काम तो मनीस तो भाव करनासा कशें सावळ म्हणल्यान क्रिस्तांवांक दग दिलें वय की न्ही कश्ट दिलें तांकां बंदन घालें वय की न्ही जायतांचो जीव काडयलो स्तेपानाक ताणें फातरायलो वय की न्ही उपरांत तो कितें जालो तो सुजेचो शिस जालो कित्याक तो शिस जालो स्तेपानाच्या बक्षान्या वरवीं
ಅಪೊಸ್ತಲರ ಕೃತ್ಯ 7 ಒಳ ಪೊನ್ನಸನಿ ನೋತಾವನ ಐಕತವಂದಲ್ಯಾರ ಆಕ್ಟ್ಸ್ ಚಾಪ್ಟರ್ 7 ವರ್ಸ್ 59 60 ताका पात्रायतना स्टेफान कितें म्हणटा ऐका आपणाक ते पात्रायतना स्टेफान अशें मागतलो सुमया जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे उपरांत दिंब्यांनी पडून पळ्यांनी दिंब्यार पडलो सगळ्यांक आयकोनच्या रितीन व्हडल्या ताळ्यान तो बोबमान म्हणटा कितें म्हणटा ताणें मागलें सुमया हे पाताक तांचेर मांडी नाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो तर कितें म्हणून तो मेलो ताका पात्रायताले ताज्या दुस्मना खातीर ताणें बोगशिलें मात्र न्ही देवा लागीं हे पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणून तांचे खातीर मागलें आनी 8व्या आवास्वरान तूं पयली ओळ कितें सांगता ऐका आनी ताच्या मरणाक सावलाची कबलत असली तरी सावलान पळ्यान गे स्टेफानाक पात्रायतना रूप पळयलां आपल्या दोळ्यांनी तोच सावल मागीर कितें जाता पावल जाता पावल जाता आनी कितले आत्मे बचाव करता स्टेफानान बक्षिलें जेजून बक्षिलें जुवां पावल दुसऱ्यान बक्षिलें सिस्टर राणी मारीच्या कुटुंबांनी बक्षिलें कश्टूय पूण आसात न्ही पूण बक्षिल्ल्या वरवीं नश्ट जालो की आत्मे बचाव जाले हे गरजेचें देखून तुमचो द्वेश करतल्या पासत तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा देखून हांवें सांगलें नेल्सन मंडेला भशेन ताजो गूण वायट करचो गूण म्हजो गूण एकच उतार ताजें व्यक्तित्व हेरां विशयांत वायट उलोवचें व्यक्तित्व म्हजें व्यक्तित्व हेरां विशयांत बरें उलोवचें व्यक्तित्व आज आमच्या काळजांनी रोंबाचें भाव त्या दाळ मात्र आमी म्हणयात आमी सर्गीच्या बापाचीं खरीं भुरगीं मत्तेवाच्या वांजेलांत 5 वर्स 40 आनी 8 कितें म्हणटा मॅथ्यू 5 वर्स 48 तर जसो तुमचो सर्गेचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जाय सर बरी तुमी जायची बरी न्ही सर्व बरी सगळ्यांनी सर्व म्हळ्यार संपूर्ण कसो तुमचो सर्गेचो बाप सर्व बरो तुमी जायची सर बरी हें कोणाचें उतार जेजूचें उतार दोंगरा वयलो प्रसंग तो जेजूचो 5, 6 आनी 7 वस्वर तिनी सांगता जेजून दोंगरार बसून दिल्लो प्रसंग तो जेजू सांगना जसो हांव तुम बरो तुमी म्हजे बरी बरे जाया म्हणून आपणा मुखार दवरूं ना ताणें कोणाक मुखार दवरलो संपूर्ण बरो जावन आसलेल्या सगळींच्या बापाक संपूर्ण पवित्र जावन आसलेल्या सगळींच्या बापाक तशें तुमी जायची सर्व बरी म्हणून म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो रक्ता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका करपाताची रक्ता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका काल हांव ती शिकोवन आयकोन आसतना एका वर्सा पयलींची शिकोवन बाबा अंकुराची आनी तो म्हणटा म्हळ्यार तो कित्याक म्हणटा की म्हळ्यार कशें हांवें म्हाका संपूर्ण तरान ताच्या मना खातीर महिमे खातीर समर्पीत केला तुका म्हज्या सांगात आसलेल्यांनी तशेंच समर्पीत जायचें देखून तो म्हणटा म्हाका कळिल्ल्या तक्षणा ताणें म्हणा ताज्यात म्हाका कळिल्ल्या तक्षणा कोण ह्या सभेंत आसात कोण ह्या सेवेंत आसात आनी कोण हे पळय वायट आदार आसात तांकां हांवें भायर दवरलां कित्याक आमच्या बऱ्यापणा वरवीं मात्र ही सेवा करूंक साध्य न्ही आमच्या वायटा वरवीं म्हणटा तो हें सत पण ताणें दाखले दिल्यात सबार पास्टरांक ताणें भायर दवरलां कित्याक ते व्यभिचार आदारतना तांकां कळ्ळें तांकां भायर दवरल्यात सभा जाणांक दुडू पळय तो दुडूची हें करना थंय आसले पुराय ताचे सांगाती ताची टीम कांय हजारा वयर आसा ते पळयतात पूण कोणें पळय दुडवाच्या आशेन पळय तो मेळिल्लो देवाच्या कामाक म्हणून मेळिल्लो दुडू व्यर्थ केला ह्या
तांणी स्वार्थान भितर घाला ताका कळलेलें तांकांय ताणें भायर दवरला खंयच्याच रितीन जुदास भितर रिगोवंक नजो खंयच्याच रितीन नेगार केल्लो पेद्रू भितर रिगोवंक नजो खंयच्याच रितीन जेजूक विरोध आसलो कोणूच भितर रिगोवंक नजो तांकां ताणें भायर दवरलां कित्याक ही सेवा म्हणली देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर संपूर्ण तरान समर्पीत जायचे म्हणून आनी देखून तो आज ती वेन जाल्या भाव भयणीन त्या वरवींच ताची सेवा मात्र न्ही ताचे सांगता वाव उरतले तांचे एक कितें म्हणून तांचे एक उमेद उर्बा आनी तांचें एक समर्पण तांचे भक्त तुमी पळयल्यार आमी न्ही जाय की लजेर पडटा आनी ताची व्हडपण उलोवचें न्ही तीच तसली सेवा आमी करूंक आसा काल येवन बसून उठोन गेल्यार जायना देखून आमच्या बऱ्या साली वरवीं बऱ्या उतरां वरवीं बऱ्या देखी वरवीं बऱ्या आमच्या कामा वरवीं करण्या वरवीं हें साध्य नाजाल्यार साध्य ना बायलो लोक कशें आसूं दी कितें आसूं दी आमकां द्वेशूं दी आमकां काय म्हणटा आमची निंदा करून दी कितेंय करून दी पूण तूं कसो हांव कसो आमी कशी हाजे पयलीं आमी सांगता म्हळ्यार मागतना म्हज्या सांगता 7th आसलें की आमी 17 दिल्या तूं कसो आसलें पयलें तें गरजेचें न्ही तूं कसो आसा आतां तें गरजेचें तूं पयलें कसो आसलोय कितें जावन आसलोय तें गरजेचें न्ही पूण तूं आतां जेजूक वळख केल्ल्या उपरांत जेजूक स्विकार केल्ल्या उपरांत देवाचे उतार तुवें आयकल्ल्या उपरांत आतां तूं कसो आसा तें गरजेचें एक 2-3 दिसां पयलीं एका भावाची ल्हानशी एक पयलीं हांगाच आसलो तो हांगाच आसलो 7th आसलो पूण जावं पुरो ताका जाय जाल्ल्या बरी सेवा करूंक हांगा अवकाश मेळना म्हणून आज तो उपराठोन आज भायर गेला आनी व्हिडिओ करून आमकां फॉरवर्ड केला बरें जालें तसलें कुश्टें मन आसल्यार आमकां खंयचें पळयता भाव अंकुरी म्हणटा कोणाक ताणें भायर दवरले ते आज पास्टर जाल्यात पूण पास्टर जावन चड बरें करूंक ते सकानात कित्याक तांची ती वायट संवय तांणी सोडूंक ना देखून ते खंय गेल्यार आतां भायर गेले म्हणटा आसतना ते नांवार्थीक जायनात या ते कितें करूंक शकतात म्हणलें खंयची साध्य ना खंय आसून करूंक शकता कालच्या दिसा आमकां कळना कोणा सांगात रावल्या रे कोणाक मानवाल्या रे देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत जेजूक वळखाल्यार वळटली शांत देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार आ सभाजन शांती ना कित्याक हांवें सभार पट सांगलां बॉक्सान असो शर्मा दिताना शिकोवन दिताना जायते पट सांगलां तुवें हेरांक बक्षिचे ते तुज्या बॉक्सान एक पात्र म्हणून न्ही तुजी शांती तुवें उगडावन वचो म्हणून तितलेंच यू हॅव टू फॉरगिव अदर्स नॉट बिकॉज दे डिजर्व फॉरगिवनेस बट यू डिजर्व पीस देरफॉर फॉरगिव समजता तांणी केल्ल्या वायटाक तांकां बॉक्सान कितें म्हणटात बॉक्सान एक पात्र म्हणून न्ही तुजें समाधान तुवें ओगडावन वचो तुजें बरेंपण तुवें तुजें पवित्रपण तुजें ओगडावन वचो म्हणून आनी बक्षी नातल्यार म्हजें समाधान हांवें ओगडायल्या बरी पवित्रपण म्हजें ओगड्या म्हजी शांती हांवें तुका मुखार ऐका तुमकां शिरपतल्यांक आशिर्वाद दिया शिराप घालतल्यांक आशिर्वाद दिया आनी तुमी आशिर्वादीत जाल्यार कोणाचो शिराप तुका जाणा ती तुमी भाव तुमी आशिर्वादीत जावन आसा जाल्यार कोणूय शिराप घाल्यार तो तुका लागना तो गल्ल्यांकच फाटी लागता अभिषिक्ताचेर तूं हात उबारताय ह्या अभिषिक्ताक तूं म्हणटाय यू चल माय फूट म्हणटाय तुंत पांयांक पडटाय हेच्या पयल्या वचपान तशें जालां दाविदान सावलाचेर हात उबारले ताका अवकाश आसले एक न्ही दोन जायते अवकाश आसले वय मू लागाड काडूंक पूण कोण सोदून आसलो लागाड काडूंक सावल कोणाक दाविदाक पूण
निमाणे नासलो कोण दावीद गी सावलो देखून कीर्तन 105 आणि वळ 15 किती 115 किती म्हणतात म्हणून म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाका म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाका म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाका देवाचे उतार ऐकले प्रांत म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाका म्हज्या प्रवाद्याक कसलेंच वायट करिनाका कसलेंच वायट करिनाका दाविदान करूंक ना देखून तो दाविदाचेर आशीर्वाद पडलो सावलान वायट केलें आनी देखून तो नाश जावन गेलो नाच भाव भयणीनो देवाचे उतार सांगता रोमाकारां बरोवन आवसर 12 आनी वळ 14 कितें म्हणटा आयका रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 14 तुमकां दग दितल्यांचेर आशीर्वाद मागा तुमकां दग दितल्यांचेर तुमचेर शिराप घालतल्यांचेर आशीर्वाद मागा आशीर्वाद म्हणलें हांवें आशीर्वाद म्हणलें हांवें शिराप न्ही शिराप न्ही शिराप देव घालता तुजे शिराप घाल्ल्यांचेर शिराप कोण घालता तुका वायट केल्ल्यांक वायट कोण करता रोमाकारान त्याच बरयल्या पत्रांत आवसर 12 वळून 19 ते 21 ऐका 19 to 21 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 19 to 21 म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचें न्ही बिलकुल फारीकपण घेवचें न्ही तें देवाच्या क्रोधाक सोडा फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांव सुद्दां तें पाटीक फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पोर हाच्या की वर्तें पळया न्ही फारीकपण तुमी घेवचेंच न्ही तें म्हाका सोडा म्हणटा हांवूच तें पाटी ओय कोण कोण फारीकपण घेता तें देवाच्या क्रोधाक सोडा बदलाक बरयलां हाच्या की वर्तें पवित्र पुस्तक असं म्हणटा तुजो दुस्मान भुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी भुकेल्ल्या दुस्मानाक आपय जेवण दी तो ताण येता जाल्यार ताका पियोंक दी अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळती केंडां दळतलोय तो लजेक पडटलो हांवें सकमान केल्लो हांवें द्वेश केल्लो हांवें नांव पाड केल्लें हांवें ताणें सापोवन देखून तुमी वळखात हांगा कोणीय याजक आयल्या रे आतां याजक म्हणून कोणी आयल्या रे म्हाका म्हजे विशयान कोणेय कितले अपप्रचार केल्लो कोणी आयल्या रे बरें करून तांकां भोंवडयता बरें करून तांकां बसयता बरें करून तांकां खावंक दिता बरें जेवणा वेळार आयल्यार बरें जेवंक दिता म्हाका संतोश पूण तांकां लज तुमी हांसतात भावा भयणीनो म्हाका संतोष न्ही हांस ते आयल्यात म्हणून म्हाका संतोष वो देवाचे उतार आमी पाळटाना कितलें सत पळया न्ही तेन्ना तुमी कितें करता तांच्या माथ्यार उज्याची जळती केंडां दळतलो तांच्या माथ्यार पडल्यार बरें जाता तांचे माथे देखून तुमचो कोणी दुस्मान कश्टांत आसा जाल्यार आनी तुमी तुमकां कळी जाता जाल्यार तक्षण तांच्या गरजान पावा तुमच्या दुस्मानाच्या माथ्यार तुमी इंगळे दवरलेल्या बरी जय कोणत्या पापा तिंत पर्याय म्हणा नाकात तर आम्ही सैतान जाता देवाचे उतार ऐकला पण हे तुझ्या म्हणजे आमच्या मती केस उडोली प्रस्ताव काढलो बाबा विक्रमान झुजेक निंगी त्याच्या भावाने कितें केल्लें इतलो द्वेष केल्लो आनी कश्ट केल्लें ताका बैमू भांयत घालो मादेव ताजो धोगलो वण काडलो ताका विकलें बैमू आनी फोट मारून ताका खंयच्या रानवट मनजातीन मान उडयला म्हण जालें मू पैकी झुजेन एक बोट तरी हालयलें तांचे विरोध सांगा निमाणे ताच्या पांया तळा पडुल्ले कोण थायले म्हणटा ताणें आतां म्हजें चान्स आतां हांव तुमचो न्ही द्वेश करता म्हणटा ताणें द्वेश केलो पळय न्ही बाबा न्ही जायते फावटी म्हाका मागण्यांत उत्तो संदेश येता तुजे रूप राटलेलेच तर तुजे सश्शी येतले तुजे विरोध उलयलेच तर तुजे सश्शी येतले तुका वायट करून पळयलेच तर तुजे सश्शी येतले म्हणून हेंच म्हज्या मागण्यांत कितले फावटी म्हाका हो संदेश येता म्हणना घेजे घे सोडीचे आस्तेन जायचे तुझ्या मध्ये आमच्या जिवितांत येतले हाच्या पयलीं एकल्यान म्हाका फोन करून सांगिल्लें हांवें सांगलां तुमकां राती 10 वरार
सुमार तेम जालो सुमार वर्सां जाली 10 वरां राती रोडोन फोन केला ते खर कळटा कितें रडता कितें जालें न्ही पावता तुमचे विशयन कितें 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 उलोवन तुमचें नांव हांवें पाड केलां तूं कोण हांव कोण तुमकां कळीत ना तरी म्हाका कितें लागता तुवें कितें म्हळ्यार तूं कोण म्हाका कळीत ना तुवें कितें केलां जाल्यार आज तुका कांत येता रडोन म्हणटा म्हाका बक्षी आफात हांवें बक्षिलां कित्याक कोण हें म्हजे विशयन काल हें केलां म्हूण म्हाका कळीत ना ताका कळीत आसा ताणें तुका बक्षी म्हाका कोणें कितें म्हणलां म्हूण म्हाका कळीत नातल्या वेळार म्हाका बक्षूंक काय सांगा आतां तुमचे वगी इतलीं जाणां बसल्यांत तुमी कितें चिंतात म्हजे विशयन कितें उलयल्यात म्हजे विशयन कितें गटपाक गेल्यां म्हाका कळीत आसा ताका कळीत आसा की ना तर बक्षीस हांवें घेता न्ही हां तुमी मागाच्या बक्षांनी म्हजे लागीं ताजे कडेन ना जाल्यार उडो लायक केलें म्हज्या अभिशिक्ताचेर हात म्हज्या अभिशिक्ता हात लायनाकात आनी प्रावाद्यांक वाचते वळ परत्यान कितन 115 म्हणून म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाका म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाका म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात ही काही बेश्टवणी न्ही उतार ती देवाच्या क्रोधाक सोडा बदला रोमाकारा म्हणल्या पत्रांवर 12:17 कितें सांगता का रोमन्स चॅप्टर 12:17 खंयच्याच मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाका वायट पाटी दिनाकात बगार लोकांचे नदरेक बरें दिसता ते करूंक प्रयत्न करा खंयच्याच मनशा वायटाक वायट करिनाका म्हणटा देवाचें वता वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका पत्यान वाचती वळ खंयच्याच मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाकात वाच मुखार बगार लोकांचे नदरेक बरें दिसता तें करूंक प्रयत्न करा कितें देवाच्या दृश्टीन कितें लोकांच्या दृश्टीन बरें करूंक जाता तें बरें करा देखून भाव भयणी जायते अवकाश तुका आनी म्हाका मेळटात पण तुजो दुस्मान तुज्या मुखार येताना सोंडी आड करनाकात असो दिया भाव कसो आहे बाय कशी आहे आता फाटी आनी मुखार वास शुभ वर्तमान तुमची निंदा करतल्या पासत मागा तुका एका पोल्यार मारतल्याक दुसरोय पोलो दाखय आनी थोड्या दिसां पयलेंत वो पास्टर थंय आमच्या नॉर्थ भारतांत देवाचे उतार परगट करनासा उक्त्यान आनी ताका येतात हे दुस्मान एक वाजयता एक बायल मनीस वाजयता नांव काडूंक नाका तिजें म्हाका कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात ती आतां एकदम इल्लें म्हळ्यार तिजें नांव इल्लें क्रिस्तांवां विरोध पास्टरां विरोध ती झुजता म्हणून तिजें नांव इल्लें फेमस जालां पोल्याक एक दिता तक्षण तो भाव आनी एक पोलो दाखयता परच्या परस पळयलो व्हिडियो छत्तीसगडांत एकले बायल मनीस ताका पोल्याक वाजयता आनी एक पोलो दाखयता आनी देवाचो तेन्ना सांगता कितें सांगता एका पोल्याक तुका एका पोल्यार मारतल्या दुसरोय पोलो दाखय ल्हानसो सगळो पवित्र पुस्तक ताणें उक्तो दवरिचें म्हणून एक ल्हानशा बऱ्या करणे ताणें एका वरासो शर्मावन दिलो ताज्या पयलीं कितलें सांगिल्लें कोणाच्या कानांत रिगोवंक ना काळजांत रोमोवंक ना ह्या तांच्या जिवितांत उरोवंक ना पूण एक ल्हानशी एक घडीत सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आज हे कितें जालां चरित्र जाल्या हकिकत म्हणटा आमी खरें जालां देखून कितें आमी जाणू हांवें समजून घेवचें म्हणून कितें आमी करीत जाय म्हणलें दाखोवन दिता देवाचें उतर आमकां आयका कितें करीत जाय म्हणलें तुजो शेलो काण व्हरतल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक काडाय नाका तुजो शेलो काण व्हरता जाल्यार जेजूक आसलो एकच दोगलो वयमू जुजेक आसलो एकच दोगलो आडयले गे ताणें ताच्याच भावांनी तो दोगलो काडटना आडयले ह्या जेजूसय दोगलो काडन ताका विनगो करता आडयले व्हरूंक दिलो वरा तुजो शेलो काण व्हरतल्यांक तुजो दोगलोय व्हरूंक काडाय नाका दोगलो व्हरून काली शेलो खंय घालताय काली कांद्यार दोगलो नेसो शेलो घालता जाल्यार सोबीत दिसताय तुजे लागचे विचारतल्या हर एकल्याक दी आनी तुजे म्हूण कितें आसा
ते कोणी कान वरीत जाल्यार ताचे लागचें पाटी विसारी नाका. हेरांनी तुम सभार शिकोवण्या ऐकल्या जेजू वळखल्या आपणा भाव बहिणीनो खंयच्याच वस्तूक खंयच्याच ह्या संवसारच्या वस्तूक आमी चिटकोवन रावनूच देखून तांकां सांगता आमी जेजू वळखल्या आपणा देवाचे वचत आयकल्या आपणा आमच्या जायत्या वस्तूंक आमी चिटकोवन रावता. आमच्या शेल्याक आमच्या कल्या पुराय ल्हान ल्हान संगतीक आमी चिटकोवन रावता. हे म्हाका हें म्हजें हें म्हजें हें ताका न्ही हें तांकां न्ही. हांगा देवाचें वता कितें जाता कोणें शेलो दिसता जाल्यार दोगलोय दी व्हरून दी. कोणी उश्णें मागता जाल्यार तुजे कडचें कोणी उश्णें वालां जाल्यार तांकां व्हरूंक दी म्हणटा. आयका तुजे लागचें विसरतना हर एकल्याक दी. तुजे लागचें विसरतले हर एकल्याक दी. आनी तुजें म्हूण कितें आसा तें कोणी कान वरीत जाल्यार ताजे लागचें पाटी विसारी नाका. तूं पाटी विसारी नाका. ह्या पोरण्या तुज्या वस्तूच्या जाग्यार नवी वस्तू देव तुका दिता. आतां हांगाच येता न्ही तुमचे वांडो तुमी भायर दवरल्यात म्हणजे चिंत्यो घालून घालून झरल्यात वो भायर येता आनी वांडो नात वय मू कोणी गेल्यात तुमी कितें करतात दुसऱ्यांचे वांडो घालून येतात की वचून नव्यो कान घेतात की ना. पोरण्याच्या जाग्यार नव्यो आयल्यो की ना. अरे देवा कर गा सोरुल्ल्याक पोरणे मेळना पूण तुका देवाक वळखल्याक वाव सॉरी हांव म्हणचें न्ही सोरुल्ल्याक पोरणे पूण देवाचेर भरोसो बावटपाती विश्वास दवरल्यार तुका नव्यांतलें नवें बऱ्यांतलें बरें. ह्या जाग्यार वैगिनीक पळय आमकां जावं पळय म्हज्या जिवितांत जाल्लें घडीत पोरण्यांक वय तांणी वेलां व्हरून दित. पूण देवान आमकां काली प्रस्ताव काडलो बाबा एन्ड्रून वय मू ते जाल्ल्या वरवीं तांणी वेल्ल्या वरवीं ते पुराय तांच्या नांवार केल्ल्या वरवीं आज आमकां वय गे पोरण्यांत आसा आमी नव्यांत आसा. पुनरुरू पुनरुरू पुनर्निर्माण नव्या जाल्ल्या जाग्यार नव्या कितें जिवितांत आमी आसा. आनी हें वेल्यार कांय फरक ना कित्याक हाज्या वन्नी नवें तयार कोण आसा खंयसर बऱ्यांतलें बरें. देखून मागीर तुमकां आयको मेळटलो आदाव जायनाका ते भुमीचो आदाव जायनाका सर्गींचो आदाव जाया म्हणल्यार मागीर दुसऱ्या वचपांत आयको मेळटलें. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कसल्यार हें कांयच न्ही संवसाराचें तुजें म्हजें आमचें कांयच न्ही. व्हरूंक दिया आनी मुखार हेरांनी तुमचें तें कशें चल जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचें तें चला. न्ही गे आमकां बरें आसा एक्सपेक्टेशन म्हणटा आमी इंग्लिशान. हेरांनी आमकां स्मायल दिजे हेरांनी आमकां गुड्डू म्हणाजे हेरांनी आमकां वेलडन म्हणाजे हेरांनी आमकां थँक्यू म्हणाजे. पूण आज हांव आनी तूं आमी कितल्याच फावटी हेरांनी आमकां कितलें बरें केलां कितले फावटी आमी हें घालतीन जालें गुड म्हणूंक थँक्यू म्हणूंक धन्यवाद म्हणूंक नमस्ते म्हणूंक एक तकली बागोवंक. सबार फावटी आसात सबार फावटी मतीक येता पूण देवाचें उतर आमकां सांगता हेरांनी आमकां तकली बागयजे म्हणून न्ही. मातेवाच्या वांजेलान त्या वचोर 7:12 कितें म्हणटा देखून ताजे पयलीं हांवें तुका सांगलां जॉन एफ कॅनडीन म्हणलें वॉट द कंट्री कॅन डू फॉर यू डोंट आस्क वॉट यू कॅन डू फॉर युअर कंट्री यू शूड आस्क. देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. हो सुसार नियमशास्त्र सगळो सार हातूंत आसा नियमशास्त्र आसा आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. बरें करा बरें करा बरें करा एकच नियमशास्त्र एकच सार. तूं बरें कर तुका बरें जातलें. कितले फावटी हांवें सांगलां बरें केल्यार बरें जातालोय ना जाल्यार दुसऱ्या वचपान बरें करून बरें येयलां आदावन जातलें म्हणून. माती असो मुखार आयका तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत. देखून दुस्मानाचो मोग करा म्हणटा भाव भयणीनो हांगा मनीस जाल्यार हर एकल्याचो मोग करूंक तुका आनी म्हाका आमकां देव उलो दिता. जेजून मोग केलो की ना जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो. जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांसो.
सर्वांचो देखून जेजून एकच उपादेश दिला वय मू कितें तो जोस म्हणजे 15 आणि 17 एकच उपादेश सगळे उपादेश एका उपादेशान ताणें घाल्यात कितें ते John 15:17 हो म्हजो उपादेश हो म्हजो उपादेश तुम्ही एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो मोग करा सगळ्यांचो मोग न्ही थोड्यांचो तुमचो मोग केल्याचो मा तुमी मोग केल्यार देवाचे वता कितें म्हणटा आनी तूं कितें पून मेळत कितें पूण मेळत फायदो न्ही फायदो तुमकां मेळटा फायदो बॉयफ्रेंडी दिता गर्लफ्रेंडी दिता पूण कितें मेळत बरें कितें मेळत तुमकां पूण जोडीचे जाल्यार सर्वांचो मोग करीचे कोणाच्यान कितें गिफ्ट मेळाचें जाल्यार थोड्यांचो मात्र मोग करीचे तुमकां पूण जाय की या तुमकां गिफ्ट जाय पयशे जाय या खाली वस्तू जाय पूण पूण तुका सर्गाक व्हरतात तें पूण बरेंपण पवित्रपण भक्तीपण देवासपण मनशापण पूण पूण स्पून न्ही कुलेर न्ही थोड्यांनी मोग करचो कित्याक कुलेरान बरें वाडीचें म्हणून हांगा खंय 2 पारां वयता न्ही थोड्यांक इल्लोसो सोड मोग वाडटल्यांचो इल्लो सोड मोग खंय करतात कोणाक इल्लें सोड वाडीचें म्हणून आनी वाडटलीं थोडीं पळयतात कोण आनी म्हाका अशें केलें इल्लेशें कडी मात्र वडया म्हणून या खात मात्र घालया म्हणून खंय मतीन मनी आसा जाल्यार काडा कितें वाडटाना लोकांक पळोवन वाडी नाकात कशें हांगा उतार पळय हांव लोकांक पळोवन दिना सगळ्यांक की हांव म्हणून न्ही भाव जाल्यार एकाच रितीन मुखार ऐका पातकी आपणाचो मोग करतले सो मोग करतात न्ही तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें न्ही त्या जातीचे त्या जातीचो मोग करतात पातकी पातक्यांचो मोग करतात न्ही बिझनेसमॅन बिझनेसमॅनाचो मोग करतात तांकां नेमको फरक कितें म्हणटा देवाचे उतार पातकी पातक्यांचो मोग करतात न्ही तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत पातकी तशें करतात न्ही जांचे कडचे पाटी मेळटले म्हूण तुमकां बरवसो आसा तांकां मात्र तुमी उश्णें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत साबार फावटी तशें पळोवन दिता न्ही बँकान पळयल्या बरी बँक ऑप्शन तरी लोन दिताय आं आतां तूं EMI बरी ना जाल्यार तुजो जागो आसा की ना पळयता तुजें घर आसा की ना पळयता तुजें भांगार आसा की ना पळयता वय मू तें आडो दवरूंक आसा की ना तूं फाटीं दिना जाल्यार तें तांचें जाता वय मू डॉक्युमेंट्स दवरूंक आसात की ना तूं फाटीं दिना जाल्यार तांचें जाता वय मू तशेंच आनी कितें जागो आडो दवरल्यार तांचो जाता वय की न्ही पूण हांगा देवाचें उतर सांगता कितें वाचलें जाचे कडचे पाटी मेळटले म्हूण तुमकां बरवसो आसा तांकां मात्र तुमी उश्णें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत हांवें सांगचें देवाच्या भुरग्यांनी कितें करचें आपलें रीण दिवचें सोडीचें दान दिवचें सुरू करीचें दान दिल्ल्यांत तुका पाटीन दितात की ना म्हणलें ना दान दिल्ल्यांत कितें आसा तुका पूण मेळटा रीण दिल्ल्यांत तुका पूण मेळना जायते फावटी सांगलां कोणाक रीण दिवंक वचनाका रीण दिल्यार तुमी कितें जातात मागीर दुस्मान जाता तें रीण फारीक करनातले दान दिया पूण दान घेतलेल्यांनी प्रत्युपकार दाखयना जाल्यार व्हडली तुका पूण तुवें जोडलां तुवें बरें करना तुवें बरी करणी आदारल्यात आनी करूं ना जाल्यार तें तांकां सोडा देखून भियेनाकात हांगा अशें बरयलां न्ही उश्णें दितेल्यानी पाटीन दिना जाल्यार घालें वाचलें तुमी दिया दिया म्हणून न्ही अयो देवाचें तो अशें सांगता की आतां कोणी नातले येवन तुजे कडेन उश्णें खाण घेताले बरो फायदो जोडटले आतां हांव देवाचो मनीस देखून हांव दिना जाल्यार हांव पत्की जातलो न्ही तुजे कडेन आसा जाल्यार काली भावान सांगलें न्ही एकलो भाव निराश जावन देदस्पर जावन आत्तां उलयचें आत्तां मेळचें म्हणून घरा येवंक ताका लज दिसता जाल्यार खंय बस स्टँडान मेळ म्हणून बस स्टँडार उलोवन देवाचे उतर दिल्ले उपरांत खावंक ना जेवंक ना कांय भुकेला म्हणटाना खावंक दिवन वय मू नाल्यार म्हजे कडेन करसा खायच ना म्हणल्या वेळार इल्ले कांडीन रीण गिदान तांतू आसा प्रतिफळ बरो एक दाखलो दिला बाबा एंड्रून काल आपणे दिल्ले तितलेंच आपणाक पाटी मेळटले म्हूण चिंतून पातकी एकामेका उश्णें दितात देखून भाव भयणीन तुज्या आनी म्हणजे आमच्या आमकां संवसारान कितें पाटी मेळटा म्हणलें चिंता तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन येवंकूच नज हांवें हांगा इतलें केलें म्हाका कितलें पाटी मेळटा म्हणलें चिंताप येवंकूच नजो
पूण हांवें केल्ल्या बऱ्या कामाक करणेक म्हाका सर्गार कितें मेळटा म्हणून माथेवाच्या वांजेलांत 5:16 सांगता न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 5:16 कितें म्हणटा तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं आमचें बरेंपण देखून त्या वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक पादी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या गटाय दे उर्बेन भर म्हाका हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या गटाय दे उर्बेन भर म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू म्हजो हिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू हांस हिरो ते हिरो म्हणल्यार जेजू विशयान काल बरें का आयकलां आमी आतां मुखार आयकुया पूण तुम्ही तुमच्या दुस्मनांचो मोग करा परत्यान सांगता दुस्मनाचो मोग करा तांकां बरें करा तांकां बरें करा पाटी घेवची आशा नासता उश्णें दिया होय पाटीनी घेवची आशा नासतना कित्याक तुवें दिल्ल्यांत देव तुका पाटीन दिता दिना बऱ्या मनान तूं दिताय दुबळ्या धाकट्यांक तूं दिताय गरजेवंतांक तूं दिताय तूं दुबळो जाताय ग्रेस्त जाताय देव तुका आनीक ग्रेस्त दितालो तुका आनीक तुजें उदार म्हण आसलो आनीक दिवंक तुका तो फाव करतलो पण हे दाळ आमचे हात मोटवेच उरतले आनी ताजे हात मोटवे उरतले आनी ताजे तावन तुका आनी म्हाका आमकां मेळचें बिकेचें आसतलें तुज्या दशमांशान उदार जा म्हणटा देवाचें उतर सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 35:9 पर्यंत ऐका तुज्या हर एका दानांत उदार जा म्हणटा देवाचें उतर ऐका सिराक 35:6-9 प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सर्वस्पराक मानवता असल्या बलिदानाचो उडास सदन सुरतलो उदारपणान सर्वस्पराक मान कर तुज्या वावराची प्रथम फळां उदारपणान सर्वस्पराक मान कर सर्वस्पराक दिवच्यानूच आमी उदार जायना जाल्यार हेरांक दिवच्यान आमी उदार जाता सर्वस्पराक दिवच्यानूच आमी उदार जायना जाल्यार भाव म्हयनो न्हू हेरांक दिवच्यान आमी उदार जायना मागीर कंजूस मारवाडीत आमी जेन्ना सरस्पर दिवच्यानूच आमी उदार जाता सरस्पर तुका उदार मापान दितालो आनी त्या तुका आनीकय दिवंक तुज्या हातांत आसतलें आमी दुबळी जावं कारण आमीच देव न्ही आमी दुबळी उरोवंक कारण आमीच आमी भिवकुरी जावन उरोवंक आमीच कारण न्ही देव आमी शेळमोडी जावन उरोवंक आमीच कारण कित्याक सैवेंत आमी शेळमोडी जाल्यार देखून आमी शेळमोडींत उरता सेवेंत आमी उर्बेस्त जाल्यार देव आमकां आनीकी उर्बेस्त करता आनी कुरपेस्त करता कुरपेन भरता हांव सांगचें न्ही इतलो लांब काळतावन सेवेंत आसात ओ भाऊ जिल्सान आनी बहीण शारान इतलो काळतावन 30 वर्सांत हांव न्हू एक 28 वर्सांत हांव न्हू आनी आमचे भावी पळय कितले वर्सांत हांव सेवेंत आसात तांची उरपा सडल्या की उणी जाल्या सांगा आनी पोर सेवेंत आयिल्ले आनी की करूं वतात दोळ्या मुखार आसा रूप आसा आमकां जितल्या उर्बेन तूं सेवा करताय तितल्या उर्बेन तूं आनी की भरताय मात कुरपेनी भरताय देव तुका आनी की त्राण दिता बळ दिता नाजाल्यार आमी कितें जाता बरोबर उत्तर रायन कुद्र कत्त्या दागे
कळ्ळें न्ही ते देखून दुबळे जाल्यार तुमीच कारण ताका तुमी अशें जाल्यार तेच तुमी पिडे जाल्यार तुमीच कारण तुमी शेळमोडे जाल्यार तुमीच कारण तुमी 25 वर्सांच्या प्रायर तर 500 वर्सां बरी दिसता जाल्यार तुमीच कारण कित्याक खावन खावन आमी मोठे जाल्ले आसतना ती भलायकी न्ही सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 30 आनी 14 कितें म्हणटा एका सिराक चॅप्टर 30 वर्स 14 पीडेन कष्ट तेल्या ग्रेस्त मनशा पीडेंत कष्ट तेल्या ग्रेस्त मनशा प्रास भलायकेंत असलेलो गटमुट दुबळो बरो भलायकेंत असलेलो गटमुट दुबळो बरो आज ग्रेस्त मनीस पिडेंत वळवळटात पयशे आसा तांचे कडेन दुडू आसा पिडेंत वळवळटात आज आस्पतान कोण दुबळे आसात की ग्रेस्त आसात की पळया वसा परत्यान वाच ती वळ पीडेन कष्ट तेल्या ग्रेस्त मनशा पिडेंत कष्ट तेल्या ग्रेस्त मनशा प्रास भलायकेंत असलेलो गटमुट दुबळो भलायकेंत असलेलो गटमुट दुबळो बरो म्हाका उडास येता आमच्या ट्रिनिटीकारांत बाबा डॉक्टर संतोशान दिल्ले एक ल्हानशें शिकोवन एक ग्रेस्त मनीस 10 लाख कॅन्सर पिडे करशेता आनी एक दुबळो मनीस 10 रुपये करचेना कोण ग्रेस्त तांचे मध्ये एक ग्रेस्त मनीस कॅन्सर पिडेक 10 लाख करशेता एक दुबळो मनीस 25 पिडान आसतना 10 रुपये पिडेक करचेना तरी दोगां पैकी ग्रेस्त कोण आज असलें चिंता तुजें ते म्हणजे ते आमचें ते नाता पाठी ये आनी देवाचे उतार सारकें रोंबोवन वचून आमचें ते प्रामाणीक उदारपणान सर्वस्पराक मान कर तुज्या वावराची प्रथम फळां बेटोवंक हिमटेपण दाखयनाका आमी हिमटेपण दाखयलां देव हिमटेपणूच दाखयता आमी भिकेचें दिलां देव भिकेचें दितालो तुका काम दिलां देवान तुका विजा दिल्या देवान तुका बऱ्यांतल्या बऱ्या कामार दवरलां देवान पूण देवाक दिता आनी भिकेचें दिताय तुका मागीर उरतलें भिकेचेंच खालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें आमी जोडिल्ले मोडूंक आमकां जायत्यो वाटो आसात खाणा जेवणाक न्हेसणाक पार्ट्यांक भोंवडेक आनी पुराय पूण त्याच देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लें देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर दिवंक आमकां हात मटवे देखून आमी भिकारी जावन तुरता आतां फाटी आनी वास मुखार पाटी घेवची आशा नासता उश्णे दिया तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ उदंड मापान खंय उदंड मापान कशे शब्द वापरल्यात पळय उदंड मापान तराळ मापान तुमकां प्रतिफळ मेळटलो तुमी जाताल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची आजेवन व्हरता भाग कितें जायचे आमी संवसारी बापायची भुरगीं जायचे गे आत्मी बापायची भुरगीं जायचे गे हे आमचे गॉड फादर तांची भुरगीं जायचे गे आमी कोणाची भुरगीं जावचे भाग आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आनी देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार मुखली वळ सांगता कितें जावचें कित्याक तो अनुपकर्या आनी कोट्यांत दयाळ देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार कसो देव तुमचो दयाळ तुमी जायचे दयाळ देवाची भुरगीं जावचें कसो तुमचो देव बरो तुमी जायचे बरी देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार कसो तुमचो देव पवित्र तुमी जायचे पवित्र देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार कसो जेजू देव जावन आसा अनिर्दोशी या अनिश्कळंक आई बाबीन कातावीन पातकावीन देवाच्या भुरग्यांनी जावचें तशें आमी वाचला न्ही जुवांच्या वंजालांत अवस्वर 1:12 न्ही सैभाव वरवीं न्ही आवय बापाच्या कुडीच्या वडणे वरवीं आमी जायचे भुरगीं जेजूच्या एकवटांत येवन जेजू सारकीं जाल्ल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाता म्हणटा देवाचे उतार जॉन चॅप्टर 1:12 पूण आपणाक स्विकार केले समेस्ता आपणाक स्विकार केल्यार म्हळ्यार कितें जेजू बरी जावचें जेजू स्विकार करचें म्हळ्यार कालच्या शिकोवण्यात सांगलां क्रिस्तांव म्हणून नांव जोडचें न्ही ह्या बाबतींत जोड नांव काली क्रिस्तांव जाला म्हणचें न्ही आपणा स्विकार केल्या म्हळ्यार ताजो शीस जावचें आपणा स्विकार केल्या म्हळ्यार ताजो फाटलाव करचो आपणा स्विकार केला म्हळ्यार ताचे बरी व्यक्तित्व आमचें करून घेवचें देखून जाया तुमी बरी
पावता तुमी सर्गी. आतां भुरगीं कोणाक सरी केल्यांत? आंजाक सरी केल्या वय मू. तांचे थंय कापटपण आहा गे, खोटेपण आसा गे, कितेंय मेळ्ळें आसा गे, अशुद्धपण आसा गे. जेजू तें आसाय तरी आमी जेजू बरी जावचें म्हळ्यार अर्थ कितें? ताका स्विकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्या देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. त्या वेळा आमी जाता देवाची भुरगीं. आनी आतां फाटीं यायच्या शुभ वर्तमानीक 36 देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. तुमच्या थंय दया ना जाल्यार आमकां खंडी जावन हेरांक दयाळाय दाखोवंक जायना. मनीस कठोर जाला, धारून जाला संवसारांत. आज एक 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 न्यूसांत आयकतना भुरगीं सावय बापाची कुणी करतात. बापयस बायलेक आनी भुरग्यांक खातर उडयल्ले हें आसात, जैतीं घडीत आसा. ह्या बायलेन घोवाक खातर उडयल्लें आसा, ह्या घोवान बायलेक खातर उडयल्लें आसा. मनीस इतलो कितें जाला, धारून जाला भाव भयणीनो. आज संवसारांत कितें उणें जालां जाल्यार मोग आनी दया. उरलें सक्कळ आसा ह्या संवसारांत. आज कितेंय ह्या संवसारांत उणें जालां जाल्यार सारकें एका मोग आनी दया उणी जाल्या. ही दोनी आसा जाल्यार दया दाखयल्यार मोग उप जाता की ना? दया दाखयना जाल्यार हांव दया दाखयना जाल्यार मोग आसा? दया दाखोवची म्हळ्यार कितें? मोग दाखोवचो. असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू. देखून तुमी जाया दयाळ जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ. मुखार एका पेल्याची जडती हेरांची जडती करिनाकात. देखून मोग आशिल्ल्या कडेन भाव भयणीनो झडती ना. मोग आसा तर झडती ना. कितें जालें? हाजे पयलीं तुमी आयकलां जुवांचें पयलें पत्र वसवट 4 आनी वळ 18 1 John chapter 4 verse 18. संपूर्ण मोग तुजें भें धांवडेता. भेंड धांवडेता म्हळ्यार थंय खंयचें तुजें सूख तुजें पाताक आनी कितें सगळें लेखाक येना. आयका, मोग असलेल्या कडेन भिरांत ना. मोग आशिल्ल्या कडेन भिरांत ना. संपूर्ण मोग भें धांवडायता आनी संपूर्ण मोग भें धांवडयता. तुमी ती सारा तुमकां कोणाचो खरो मोग आसा तांची तुमी झडती करूंक येतात गे. तो असो तें तशें अशें म्हणून मग ती येता गे तुमच्या झडती करची चिंता येता गे. देखून पेल्याचो मोग आसा जाल्यार तांचें बरेंपण आतां 100रांत 90% बरें आसा, खाली 10% वायट आसा. आमच्या दोळ्या म्हाका दिसचें कितें? झडती आमी करची खाली त्या 10% वायटाचेर. मात 90% बरेंपण आदारलेल्याची झडती कोणी करना, म्हळ्यार विमर्श कोणी करना. न्ही तुज्या वायट कुर्तार एक म्हाका जेवताना इल्ली कडी पडली जाल्यार कोडी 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 ती सगळ्यांक दिसता. घडी दिसना बरी, बरें करून दोन इस्त्री घालून घडी केल्लें कोणाक दिसना, कडी बरी दिसता. दाखल्याक देखून ते पेल्याची झडती करिनाकात आनी तुमची झडती जावची ना. हां घेताळय. आनी हांगा देवाचो सांगता कशी आमी हेरांची झडती करता तशी आमची झडती देव करता गे. ऐका मुखार ऐका. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसल. पण आमी हेरांची झडती करता आमची झडती जाता. हेरांक आमी अपराधी फातकी म्हणटार येता, आमी अपराधी म्हूण देवटार येता. हेरांक बक्षिया आनी तुमकां बक्षणे मेळटलें. बक्षान असो संदेश तुमी आयकला. हेरांक बक्षिल्यार मात्र आमकां बक्षाने, ना जाल्यार आमकां खाली बुंयसोने. बसून का माते वचो वांजेला वचो सो आनी व्हड सौदा कितें म्हणटा.
हांव बक्षिता तर मात्र देव म्हाका बक्षिता, जर हांव बक्षिना देव म्हाका बक्षिना म्हणटा. एक मॅथ्यू 6:14. जर तुम्ही हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात हेरांक तुमी तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गेचो बापी तुमचो सगळीचो बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. बक्षितात देव बक्षितलो. मुखली वळू. पूण हेरांक तुम्ही हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव कोणी बक्षिसो तुमची ना. गुमटी दोन चिड्डी ना, बक्षी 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 म्हण कोणी चिड्डी ना. पूण बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षिसो ना. बक्षूस ना. देखीन हांवें जायते फावट सांगलां कुमसारा वचून तुमी बक्षाने जोडूंक साथ दितना हांव कितें कर उपास करल्यार तुमकां बक्षान येना, दंडवणी केल्यार प्राजीत केल्यार तुमकां बक्षान येना, कितले पटी तुमी दिंबेर पडोन साश्टांग नामान केल्यार तुमकां बक्षान येना, कितलेय तुमी दान धर्म केल्यार तुमकां बक्षान येना. केदाळ आमकां बक्षान आसा खऱ्या काळजान गुंड्यान जेन्ना तूं बक्षिताय बोरंगलां तुकाय बक्षान तें आसा. कित्याक मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. मुखार ऐका हेरांक हेरांक दिया आनी तुमकां दितले. दितले खंय दिल्ल्यांक उणें जायना भाव भयणीनो. तुमी दिल्यार तुमकां दितले, तुमी दिना जाल्यार कांय मेळना. 5 तालेंतांनी आसलें कितें केलें ताका आनी 5 वय मू ताका धन्यान कितें केलें शाबास म्हळें मात्र आनी 5 दिली. 5 शहरांचेर ताका अधिकार दिलो. 3 आनी 3 केल्ल्यांक 3 शहरांचेर. पूण एकल्यान पुरून दवरलेल्याक नश्ट्या. तुकाय नश्ट म्हाकाय नश्ट. देखून पळया न्ही गी जामापन आमी दिता. सांग वाचती वळ. बर्त्या हेरांक दिया आनी तुमकां दितले. दिवंक शिकायचे आमी. सभाजन आमी खाली घेवंक मात्र हांवें सांगलां न्ही इल्लें काड दवरतात आनी म्हणटात दिया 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 हाडा नाजाल्यार अशें हाडटा हाडा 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 म्हणून न्ही. तें तुमकां समजायचें. दिया दिया म्हणटा नाजाल्यार हाडा हाडा म्हणटा. आमी दिता तर देव दिता भाव भयण. ज्या मापान तुमी दितात कशें दिजे देईन सांगलां कशें दिजे म्हण सांगलां. बर्त्या मापान दिया. कंजूस मारवाडी जायनाका. दांबून दमून दिया. हालोवन आनी की बरताय पळय समजताय पळय काय म्हणटा तातूं आलयता कितें आतां आनी की तातूं सेरवातागी पळया. आनी बरोवन ओम तशें बरोवन ओम तशें. साखर भरतना हालोवन बरा, दूद भरतना ओम तशें बरा आनी मेजून तुमच्या लेसान घालतले. मेजून पळया न्ही तुमी दितना तुमच्याय लेसांत घालतले तें. हांवें जायते फावट सांगलां तुमकां बांयचो एक दाखलो वय मू. बांयतलें उदक काडटाना उणें जाता की सडटा. आनी आयिल्लें उदक नितळ उदक की तें पोरनें उदक. पोरनें दिल्ल्या वेळार म्हळ्यार आसलें दिल्ल्या वेळार आनी की जरी म्हाका नवें येता वय मू गोड येता वय की न्ही. तेच प्रमाणे तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ती जेन्ना आमी दिता तुका कशें दितलो. ज्या मापान तुमी मेजून दितात तेच मापान तुमकां पाटी मेजून दितले. देखून आज पळया न्ही दाविदाक आतां सगळें वाचूंक वचना तो लंब आसा सगळो तुमी घरा वचून वाचा वय मू. दाविदाक अवकाश आसले वय की न्ही सावलाक जिशी मारूंक आसलें की ना. तो मागीर थंय कोळसो आनी तो भालो ताज्या कोणाक तो सांगता आसल्या हाडणे कितें जावन एक धाकलो जावन तूं थंय न्हिदोन आसलो तुका लागाड काडूंक म्हाका अवकाश आसलो जाल्यार तूं अभिशिक्त म्हणून तुज्या नांवे हात उबरोवंक ना. मात्र न्ही सावल ताजी कितें म्हणटात गरज तिरसोवंक थंय भितर गेल्ल्या वेळार परतो आनी एक अवकाश आसलो वय मू वचोन ताका बाल्यान जिशी मारूंक जाल्यार ताणें हात उबरावंक ना. देखून ते सकट वाचचें नाका निमाणें सावलाक दाविदाक इतले अवकाश आसून ताणें ताका लागाड काडूंक ना म्हणटाना सावल कितें म्हणटा थंय तावन आमी वाचया सामुएलचें पयलें पुस्तक आनी आवसर 20:6 आनी वळ 21 तावन ऐका 21 तावन 25 पर्यंत मात्र आयकुया. तेन्ना सावलान म्हळें हांवें पाताक केलें म्हज्या पुता दाविदा पाटी ये. कशें पाताक केलें तूं खंय वचोन आसलो कितें करूंक सोदतलो. ताच्या सैनिकांक आनी न्हू तो सोदून कोणाक आसलो कित्याक सोदून आसलो
मोसरी कित्याक ताणें काल लागाड काडलें कितल्या जाणांक 1000 दाविदान लागाड काडलें 10,000 म्हूण दाविदाचें नांव केलें म्हणटात घसयतना ओ मोसरी म्हजे उपरांत वो राज जाता म्हणलो मोसोर लोक हजारांचो लोक हाका पुगारता म्हणून मोसोर देखून ताका हांव लागाड काडूंक वेता हेरोद पळय जेजूक लागाड काडूंक पळयतलो तशें जाल्यार दाविदा कितले अवकाश असल्यार तो ताका लागाड काडिना देखून निमाणे ताका कळटा सवलाक कळटा कितें म्हूण कळटा हांव तुका परतून वायट करचो ना आनी वायट करचो ना पळय तुज्या दुस्मानाक तुवें एपडी बरें केल्यार तो दुस्मान परतून तुका वायट करचो ना परतून तुजो तो दुस्मान जावचो ना तुजो खरो इश्ट जातलो तुज्या दुस्मानाक तुज्या एका बऱ्या करणे मुखांत तूं ताजें मन ह्या काळी जीक उपरांत तो आपले दुस्मान केदींगूच तुजो दुस्मान जावचो ना तो तुका जीव दिवचो एक इश्ट जातलो कित्याक आज तुवें म्हजो जीव मोलादीक म्हूण लेखलोय हांव खरेंच एक मूर्ख जावन आसलो आनी हांवें एक व्हड चूक केली पळय न्ही कशें हें रियलायजेशन म्हणटा आमी इंग्लिशांत रियलायजेशन म्हळ्यार कोंकणींत कितें म्हणयत एक ताका रियलायजेशन म्हळ्यार एक प्रेरण इन्स्पिरेशन न्ही रियलायजेशन म्हळ्यार म्हाका समजलें शिकी ताका बूद आयली रियलायजेशन आकाय बूद आयली ताका सवलाक देखून तूं कितें म्हणटा वास हांव खरेंच एक मूर्ख जावन आसलो आनी हांवें एक व्हड चूक केली पळय न्ही कशें केलें त्या कोणाक वेचीक पुता बरी ताता हाकाय कळ्ळें हांवें एक चूक केली पूण दाविदान जाप दिली हांगा आसा रायाचो बालो तरणाट्या मदलो कोणी एकलो येवन तो व्हरूं सर्वेस्पर हर एकल्याक ताच्या नितीवनपणाचें आनी विश्वासीपणाचें फळ दिता कितें अशें पळय केल्ल्या वरी हाजो अर्थ कितें हें दाविदान पळय न्ही कितलो तो जाणा जाला जीव काडयत आसलो जीव काडयले म्हणलें उतार सर्वेस्पर कितें करता तुज्या नितीवंतपणाचो हर एकल्याक ताच्या नितीवनपणाचें आनी विश्वासीपणाचें फळ दिता आज ह्या अंतलें हें उतार तुमी घट्ट धरा तुज्या नितीवंतपणाचें फळ तुज्या विश्वासीपणाचें फळ तुज्या प्रामाणीकपणाचें फळ देव तुका दिता कितलो हांव प्रामाणीक कितलो हांव विश्वासी कितलो हांव नितीवंत हांगा पळय दावीद कितलो नितीवंत कितलो प्रामाणीक कितलो विश्वासी पूण साऊल न्हय आसलो आमी आयकलां न्ही कोण नितीवंत तांकां देवान बेसावन दिलां ना जुजे नितीवंत वय मग जुजे विशयांत कितें बरयलां नितीवंत अब्रामा विशयांत कितें बरयलां नितीवंत जोबा विशयांत कितें बरयलां नितीवंत वय की न्ही जाकारी विशयांत कितें बरयलां आनी तांकां फळ मेळ्ळां की ना देखून तूं आनी हांव जेन्ना आमी खरेंच देवा म्हाका नितीवंत जाता विश्वासांत ह्या विश्वासीपणांत जावं दी प्रामाणीकपणांत जावं दी नितीवंतपणांत जावं दी देवाक मानवाल्लें जाता हांव त्या दळा दावीद कितें म्हणटा खरेंच तांकां सर्वेस्पर हर एकल्याक ताच्या नितीवंतपणाचें आनी विश्वासीपणाचें फळ दिता कित्याक सर्वेस्परान तुका आज म्हज्या हातान घालो न्ही जें तूं ओमताय तें चलूमताय वय की न्ही जें तूं ओमताय मोग तूं लुंताय तूं ओमताय द्वेश तूं लुंताय द्वेश तूं ओमताय पाताक लुंताय तूं ओमताय नितीवंतपण प्रामाणीकपण ह्या भाग्यवंतपण पवित्रपण तूं लुंताय ताचो फळ पूण सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हांवें म्हजो हात उबारलो ना पळय न्ही हो संतोष सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हांवें हात उबारूंक ना आनी तो शिराप हांवें मागोवन घेवंक ना देखून जशें आज हांवें तुजो जीव मोलादीक म्हूण लेखलो तशें सर्वेस्पर म्हजो जीव मोलादीक म्हूण लेखूं आनी म्हाका सर संकटांतलो निवारूं पळय न्ही कितले कसले चिंताप दावीद कितें चिंता तुजो जीव मोलादीक म्हणून हांवें लेखला तशें म्हजोय जीव मोलादीक म्हणून कोण लेखूं सर्वेस्पर लेखून खंडीत लेखता तुवें हेरांचो जीव मोलादीक म्हूण लेखलाय तर हेरांक तुवें मोगान मायपासान मर्यादेन तुवें लेखलाय तर सर्वेस्पर देवूय तुका त्याच मोगान मर्यादेन लेखता हाजो अर्थ वो ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तूं घेताय जितलो तूं अभिमान हेरांक दाखयता तितलोच अभिमान देव तुका दाखयता कितलें प्रामाणीकपणान तूं वावर करता तितल्याच प्रामाणीकपणान देव तुजेर आशिर्वाद घालता
देखून हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां दोगांक मुखार दवरला तुका आधांव बरी जावंक जाय गी या जेजू बरी जावंक जाय गी म्हणून हेच्या दुसऱ्या वचपांत ऐका कोरिंथीकारां बरयल्लें पयलें पत्रा बसोर 15 वळ 40 आनी 5 तावन 40 आनी 9 1 Corinthians chapter 15 verse 45 to 49. पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदांव एक जिवी जालो पूण निमाणो आदांव जिवीत दिता तो आत्मो जालो. हाच्या विशयान तुमकां बरें कळना. जीव आदांव तें आसलो जिवीत आसलें पातकावरी जिवितांनी होगडायलें आनी पातकावरी होगडायल्लें जिवीत परत जोडूंक कोण जाय तुका आनी म्हाका आमकां जेजू जाय. आदांव सो सैम पातके सैम मनीस जाल्यार तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें हर एकलें तें आसा जीव DNA म्हणटा आमी तेंचो DNA मुखारसून आयलां पूण जिवीत आदांव तावन येवंक ना येना कोणा तावन येता देखून तूं जिवीत दिवचो कोण जाता निमाणो आदांव जिवीत दिता तो आत्मो जालो. निमाणो आदांव म्हळ्यार जिवीत दिवचो मुखार एका समजता. तरी पूण हें चिंतून पळया आत्मीक कूड पयली न्हय प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली. तुजी म्हजी आमची आत्मीक कूड पयली न्ही आत्मीक जिणी मागीर आमी जोडल्या. तुजी आनी म्हजी हांगा आसले हर एकल्याची पयलीं कितें जावन आसलें प्राकृतीक कूड आमी सैंबाचे मनशा सैंबाचे पूण जेजूची कूड मनशा सैंबाची न्ही कूड मनशाची पूण सैंब फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्र 10:2 वर्स सारकें ऐका कूड मनशाची वय पूण सैंब मनशा सो जेजू थंय नातलो ऐका सैंबान तो देव सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लब्धन रावलो. देखून आतां तुजी कूड म्हजी कूड आमची मनशा सैंबाची प्राकृतीक पूण जाय जे आत्मीक केदाळा जेन्ना जेजू सो सैंब तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येता आत्मीक सैम आमचें तें येता आमी जाता प्राकृतीक न्ही आत्मीक मुखार ऐका. प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक पळय की न्ही आतां आमी पयलें प्राकृतीक आमी जल्म न्हू व्हड जाल्ल्या प्राकृतीक कूड पूण आमकां आत्मीक कूड म्हळ्यार जें कितें तुज्या भितर आतां आत्मीक रितीन तुवें आपणायलां जोडलां तें मागीर आयिल्लें. आनी पयलो मनीस भुमीचो धरणीचे धुळीचो केल्लो दुसरो मनीस सर्गीन तावन आयिल्लो. पळय की न्ही जेजू खंय तावन आयलो सर्गीन तावन तो आयिल्लो पळय की न्ही आनी आदांव खंय तावन आयलो मातयेतावन आयिल्लो मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय खाली सतानी आयिल्लो तूं पूण जेजू खंय तावन आयलो सर्गी तावन तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जालो. पळय न्ही थंय समजालें तुमकां हें समजालें तरी आतां कोणा मुखार दवरतात कोणा बरी जायची आदां बरी जायची की मुखली वर सांगता ऐका. हे भुमीची जावन आसलेली धरणीचे धुळीचो केल्ल्या मनशा बरी आमी भुमीक चिटकाता जाल्यार आमी धुळीच्यो केल्ल्या मनशा बरी सर्गींची जावन आसलेली पूण तूं आनी आमी सर्गींची जावन आसांव जाल्यार सर्गार्थावन आयलेल्या मनशा बरी सर्गार्थान आयलेल्या मनशा बरी म्हळ्यार जेजू बरी. मुखार जशें भुमीतावन केल्ल्या मनशाचे सारकें आमकां आसा तशें सर्गींतावन आयिल्ल्याचेंय सारकें आमकां आसतलें. तरी आमी खंयचें सारकें जोडूंक जाय भुमीतावन आयिल्ल्या मनशाचें सारकें आमी जोडी जाय गी. देखून सो आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुवें जसो तुमचो सर्गीचो बाप बरो तुमी जायचे बरे तो पवित्र तुमी जायचे पवित्र तें सर्गींतावन आयिल्लें सर्गींतावन आयिल्ल्या जेजू बरी तुवें आनी हांवें आमकां जावंक आज तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाल्यार देवाच्या उतरा मुखांतरी कसली वाट बोगसाण्याची वाट दायळ्याची वाट मोगाची वाट पवित्रपणाची वाट मात न्ही हें सोंसण्याच्या जिविताची वाट जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां उक्ती जाल्या ती वाट चलोवन खंयसर जेजू आसा थंयसर ताच्या पवित्रपणान भागीदार जावंक हेंच देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारान जीवन आसा आनी की जेजूच्या एकवटान दवरूंक वाट दाखोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन.